11 दरम्यान हे झालेले आहा की पहिली एक वडाचं झाड पडून भिंतीक आमच्या मार बसलेलो झालो. मार बसून ते आता भिंत इल्ली इल्ली कसळून आजची भिंती पडून घरान उदीक बी भरलेलें आसा आनी आमकां आतां रावतले जाल्यार जागो ना. आनी म्हाजो धाकटो चेडो आसलो भितून ताका नळो पडून तकलेक मातसो लागलेले आहा. ती बाकीचे मनशां वेगळे भायर आसले आनी हांव म्हाज्या धंद्यार आसलो. मागीर पडून हांव फुडें म्हाका आफोवपाक धाडलो. लॉस आतां म्हाजे जावंक शकता 1 लाखा वरचो लॉस जावंक शकता. कितें कितें जालां ते सगळे भिंतीचे सगळे मरोन पडलेले आहा. कामी मरोन पडलेले आहा. नळे पासून नळे ना. टाकी मोडला. संडासाची टाकी मोडली. आनी आजच्या घराच्या आतां पावस पडून भिंती परत फुगलेली आहा. आनी येवप आतां कोणाक कोणाक हे केलो की फोन केलाय. कोणूच येवपाक तयार ना. आनी म्हाका फक्त म्हाज्या भाईन हेल्प केला. शकन नाय गव्हर्नमेंटान सून म्हाका कितें तरी मदत करपाची.